सनबर्न ईडीएम आयोजक परसेप्टाची आदली 2.5 कोटींची देणी आसा. अशें आसतनाय गोंय सरकारान सनबर्नाक बावटो दाखयला म्हूण पॉलिटिकल एक्टिविस्ट राजनान घाल्ली जनहित याचिका शुक्रारा हायकोर्टात आयली. परसेप्ट लायव्हाची दुसरी सिस्टर कन्सर्न कंपनी परसेप्ट डिमार्कान गोंयांत लुसोफोनिया गेम्साक सुवाळो केल्लो तेन्ना सरकारान खंय तांचे 2,28,00,000 आडोवन धरिल्ले. ते पयशे परसेप्टाच्या आदल्या देण्यात ॲडजस्ट करता म्हूण परसेप्ट लायव्हान हायकोर्टाक सांगला. पुलीस बंदोबस्त आनी कमर्शियल टॅक्साचेर परसेप्टाचे सरकाराक देण्या विशीं अजून सारकें कांयच क्लियर ना. ताका चॅलेंज दिवं येता. परसेप्ट डिमार्काचे 2,28,00,000 रुपया त्या देण्या इतलेच आसूं येता अशें गणीत परसेप्टान मांडला. ही देणी ॲडजस्ट करून हायकोर्टान सध्या सनबर्नाक बावटो दाखयलो. The court has directed that the amount of rupees 2,28,00,000 that was due to a sister concern of Percept, what is the name? Percept Life. Percept Life is to be in fact adjusted towards the dues payable for the earlier organization of the police bandobast charges and other luxury entertainment tax charges, etc. परसेप्टाची file clear करपी मुख्यमंत्री पर्रीकार. प्रकरण कोर्टात आसतना सनबर्नाक सरकाराचो बावटो. पुलवामा हल्ल्याचो दुखवटो आनी देश पाकिस्ताना आड सूड भावनेन पेटिल्लो आसतना आदलो रक्षा मंत्री सनबर्नाची फायल क्लियर करताच कसो काय म्हूण इश्यू. सनबर्नाचे जे सनबर्न आमी इन प्रिंसिपल ताका दिल्लें आहा तेजो स्टेट लेवलाचे कमिटीचे डिसिजनूय जालें तें दिवपाचें आनी करपाचो म्हणून, कारण गोंयकाराक सनबर्न हो जावं क्लासीक सनबर्न क्लासीक हो गोंयकाराक जावं नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलाक जाय, तेजे वयल्यान ट्युरिस्ट लोक चड येवं शकता आनी आमचो जो हें आहा कल्चरल सुद्दां आहा, डांस म्युजीक हें आमचें आहा आनी आनी इंटरनॅशनल लेवलाचेरय हें म्युजीक जाय. हेजे खातीर हेका आमी सनबर्न आमी क्लासीक हेका आमी एलावड केल्लें. आज तेजें एप्रुवल बी चीफ मिनिस्टरान दिल्लें आहा. This whole country of ours is in a mourning state because of the Pulwama attack, terrorist attack, and these people are passing festivals and the minister says that EDM festival is our culture. Since when this is our culture? It is disastrous to say that it is our culture. You say that you want to attract tourism, it's okay. But saying that it is our culture is a disaster. हा देशामध्ये सगळीकडे बघतोय की शोकाकुल वातावरण आहे. देशामध्ये प्रत्येक भारतीय आज आपली भावना व्यक्त करतोय की आमचो जो सैनिक आहे, जो आमच्या सगळ्यांचं रक्षण करतो आहे, तर तो सैनिक आज तिथं त्यांच्या कुटुंबियांमध्ये, त्यांच्या कुटुंबामध्ये आज दुःखाचं वातावरण आहे. आणि या ठिकाणी राज्यस्तरीयवर अशा सरकार अशा प्रकारच्या नाचगाण्यांच्या फेस्टिवलचं आयोजन करतं आहे, हे कुठेतरी दुर्दैव आहे. सनबर्न जावकूच जाय म्हूण हट्टाक पेटिल्ल्या पर्यटन मंत्रालयान कोर्टा मुखार आदल्या देण्याचे आडक्याचे घोडके करून एकदाचो सनबर्नाक बावटो घेतलोच. सनबर्नाचेर फी, टॅक्स आनी बाकीची अप्रत्यक्ष येणावळ धरून सरकाराक बरीच जोड आसा म्हूण ॲडव्होकेट जनरल कोर्टाक सांगूनय मेकळो जाला. फुडले फुडें प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार आनी सिनियर व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी.